Isaiah chapter 49 verse 13. मळबा संतोषान बोब मार, प्रथवे उल्हास हिस्सा, पर्वतानो आनंदान गायन करा, कित्या सरेस्पर आपल्या परचेक बुसवण दिता आणि एक आपल्या कष्टातल्या लोकाची दया करता. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कष्ट ताणे बगले, आमच्या दुखीचो बार ताणे घेतलो, केस्त बगो नासलेलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतेल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिरडालो, ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Isaiah chapter 49 verse 10. तांकां केदीस बूक वा ताण लागची ना, दगीचे वारे वा वो तांकां मारचे ना, कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या दरेशर्शीन तांकां पावयतलो. John chapter 7 verse 37. परबेच्या निमाण्या आनी चड दाबाजीच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या तलान म्हणालो, कोणीय ताणेला जाल्यार तो मुजे सशी येव आनी पियेव. Matthew chapter 11 verse 28. ये या मुजे सरशी सोमेस तुम्ही कष्ट येतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 86 verse 11. तुझी वाट म्हाका दाखय सरेस्पऱ्या आनी विश्वासी मोडान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. Psalm chapter 25 verse 4. सरेस्परा तुझे मार्ग म्हाका दाखय, तुजो वाटो म्हाका शिकय. Psalm chapter 1 verse 1 to 6. जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना, पातक्यांची वाट धराना आनी अधर्म्या सांगाता बसाना, बगार सरेस्परेच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता, तो बागी. तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी, जो आपल्या काळार फळ दिता आनी तांची पानां केदीस बावना, ते सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण कोटे मनीस तशें न्ही, ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. देखून सर्तेच्या वेळार कोट्याक आसचो ना तारो आनी नीतिवंताच्या सभेर पातक्यांक आसचो ना जागो. कित्याक नीतिवंताची वाट सरेस्पोर राखता, पूण कोट्यांची वाट नासाक पावयता.